बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 98 पहिली ओळ. Psalm 98 verse 1. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, कित्याक ताणें केल्यांत असर्या. वैमगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगिवंत तिमोथी आनी तीत सांत पावलाचे दोग सहवावरडी आनी शिस जावन आसले तांचें स्मरण करता. तांचे सुवे मेळोवन संगता मेळलेली आमी सर्व आमच्या सुमयाक नमान करया. तो आमचे थंय विचित्रां करता, असर्यां करता. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान तो आमकां जैत दिता. ताचे मुखार आमी येवया, दिंबी गेल्या ताका स्वागत करया. सक्रामेंतान गावया आमी गीत स्वादीक जेजू नमान तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पुंड्या रूपान लिपोन रावलाय सक्रामेंतान राखोन आसा. पुंड्या रूपान लिपोन रावलाय सक्रामेंतान राखोन आसा. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. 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 पुत्रान तुझ्या मोतबूज वाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. पुत्रान तुझ्या मोतबूज वाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. स्वादीक जेजू नमान तुका, नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका, नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हात बाळ्या म्हणजे हालेलुया, हालेलुया,
सगळ्या आमच्या मनात सगळ्या काळजात सगळ्या सगळे आराधन करूया मान करूया हालेलुया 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 समया तुका आराधना मान आणि महिमा तुका तू आमचं समय आमचं सर्वांगा तू आमचं वैस देवांचो देव रायांचो राय तुया पवित्र सक्रमेंतान क्रॉस सजरासाय आमचे सवय तू आसाय जियताय वस्ते करताय हालेलुया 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 सर नमान सर महिमा सर मान तुका फावो हालेलुया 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 तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत दुसरो स्वर तिसरी आणि चौथी ओळ 2 Timothy chapter 2 verses 3 and 4 क्रिस्ता जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी कष्ट आनी वावूंट काड सैनांत भरती जावन आपली सर्ती करतलो शिपाई लौकीक राटावळींनी घुस्पना आपणाक फौजेंत दाखल केल्ल्या अधिकाऱ्याक खुशी करूंक ताची अपेक्षा वैमगाळ भवनो आनी भयणो कितल्या पुरबायेचें उत्तेजनाचें देवाचें उतर हें तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत स्वर 2 तिसरी आनी चौथी ओळ ख्रिस्ताचे शिपाई जावचे ताच्या सैनांत भरती जावचे देवान आमकां दिल्लें देणें तेसपरी आज भगिवंत तिमोथी आनी तीत दोगी जेजूचे शिपाय आनी सांत पावलाचे शिस्ते जावन आसले तिमोथीक म्हणटा सांत पावल आपल्या पत्रांत सांगता तिमोथी म्हजो मोगाचो शिस आनी तीत ताका भोव लागशिल्लो शिस जावन आसलो ताच्या वावरांत ताका जायतो लागशिल्ल्यान ताका सांगात दिल्लो आनी हे दोगी बेस्प जावन आसले कॉन्फेसोर जावन आसले आनी उपरांत दोगांयकी मार्तीरपणाचें भाग मेळ्ळें सोम्या खातीर जिवीत खर्चिल्ले सोम्याचे आपोस्तल वा शेस जाल्ले सोम्याचे शिपाई जावन ह्या संवसारांत जियेल्ले मेसांव केल्ले आज सर्गार सोम्या सोवे ते आसात सोम्या सोवे एक जाल्यात एकवटल्यात सांता भक्तांच्या मेळीन तांकां मेळयल्यात एक बोर आमचे दोळे धांपया आज सोम्याक आमी अर्घां दिवया सोम्यान आमकां विंचल्यात ताच्या मेसावान घाला हरी एकल्यांक आपापले मेसांव दिवन ताचे शिपाय आमी जावच्याक कश्ट आनी वावूंट आमी काडच्याक संवसारी राटावळींनी न्हय बगार सोम्या सोवे आमी आसच्याक ताचे शिपाय जावन ताका आमी खुशी करच्याक ताची खुशी ताची येवजण आमी जारी करच्याक जे कितें आज सोम्यान आमचें थंय केलां ह्या भगिवंत तिमोथी आनी तिता सवय मात्र न्ही आमचें थंय म्हजे सवय तुजे सवय देवान केला त्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया ताची स्तुती करया ताका जयकार आमी म्हणया गावया आमी गीत B60 सर्वेस प्राग जयकार करा ताळयो पेटोवन संतोशान ताची स्तुती करया जयकार करिया ताच्या नावाक महिमा दिव्या पदवी महिमा ताची वर्णिया घोडा तळ्यान आमी गावया सर्वेस पोरा जयकार करिया ताच्या नावाक महिमा दिव्या पदवी महिमा ताची वर्णिया घोडा तळ्या आमी गावया कृत्या ताची पडे गावया ताच्या मना
कृत्यताची पळेल गाऊया ताच्या मनात. दुष्मंताचे मुख सर पडता वैभव तसो पळून वंदिता. दुस्मंताचे मुखासर पडतात वैभव तसो पळून वंदितात. हालेलुया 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 हालेलुया. तळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची वाकण्या. तळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची वाकण्या. निरंतर इसम्या ताणे केल्ल्या विचित्र विस्मितां खातीर सर्यां खातीर जें कितें ताणें आमचें थंय केलां तुजें थंय म्हजें थंय आमच्या समयसान थंय ताचे उपकार नियाळ ताची महिमा आमी गावया. ताच्या नांवान आमचे हात उबारया ताची स्तुती करया. ताच्या नांवा हात उबारया जीनभर ताका वाखण्या कीर्तनांनी स्तुती करया. मोलादीक मोठा सोनियाळ्या. ताच्या नांवान हात उबारया जीनभर ताका वाखण्या कीर्तनांनी स्तुती करया. मोलादीक मोक्ता सोनियाळ्या. कृत्यताची पळेल गाऊया ताच्या मनात. कृत्यताची पळेल गाऊया ताच्या मनात. दुस्मंताचे मुखासर पडतात वैभव तसो पळून वंदितात. दुस्मंताचे मुखासर पडतात वैभव तसो पळून वंदितात. हालेलुया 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 हालेलुया. तळयो पेटून आमी गाऊया महिमाताची वाकण्या. तळयो पेटून आमी गाऊया महिमाताची वाकण्या. निरंतर समयाची महिमा आसा. आज भगिवोन तिमोथी आनी तितास समय मेळोन जेजूचे दोग शिपाय सांत पावलाचे शिस सर्गी दळबरां सुय मेळोन संगता मेळलेलीं सर्व एक मनान काळजान सगळ्या काळजान मनान समयाची स्तुती करया. ताका नांव हाडया ताचे थंय संतोष बगया ताचे थंय उल्हास या. ताच्या पाकट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विशे. उलो मारया ताका सरा आता आनी जिनी सरस. ताचे पाकाट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विशे. उलो मारया ताका सरास आता आनी जिनी सरास. कृत्याताची पळेल गाऊया ताच्या मनात. कृत्याताची पळेल गाऊया ताच्या मनात. दुस्मंताचे मुखासर पडतात वैभव तसो पळून वंदितात. दुस्मंताचे मुखासर पडतात वैभव तसो पळून वंदितात. हालेलुया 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 हालेलुया. तळयो पेटून आमी गाऊया महिमाताची वाकण्या.
ताळयो पेटून ताळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची महिमाताची वाकण्या ताळयो पेटून गाऊया ताळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची वाकण्या ताळयो पेटून ताळयो पेटून आम्ही गाऊया महिमाताची वाकण्या हालेलुया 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 समयार गाणे उघडा महिमानता शेकिते तुवे केलाय तुझो मोग तुझी दया तुझी विचित्रा तुझी महत् कार्याच्या पामे वर्णिता तुझ्या नावाना समय आमचे हात उभारता तुका महिमा दिता तू आमचो देव म्हणून वळखो सगळे तुवें केलाय म्हणून वळखोन we thank you, we praise you, we glorify your name. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Oi magal bawano ani bainino. Somi amka vinsa tacha misawak amkan zayeshi kurpai to dita tache shipai zaun sadan sami tacher distgal tacha sakten tacha balan ami amche kam kurung ani taka महिमा देऊंku tossam kam fabugarda bagiwontu Sa Timothy ani Tit Timothy and Titus ami म्हणताव जेजूचे दोग शिपाय San Pauloचे बहु लक्षिले शिस्ते जावन आसले तांणी तशेंच केलें आनी हेच्या पयल्या वचपांत 2 उतरां 2 वळी आमकां अशें आयकोंक मेळटात तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वरी 1 6 आनी 7 वळ San Paul तिमोथीक बरोवन अशें म्हणटा 2 Timothy chapter 1 verses 6 and 7 ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळाशें कर म्हण हांव तुका उलो दितां San Paul म्हणटा हांवें हात दवरल्या वेळार रतिरेंत आमी पळयता वा हेर वेळार ह्या दिसाक आमचेर हात दवरतात पवित्र आत्म्या खातीर मागतात San Paul जेजूचो एक अपोस्तल जेजून वेंचलोलो अपोस्तल न्हय तरी तो म्हणटा हांव अपोस्तल म्हणूंक फावो न्हय हांव कनिश्ट जाल्यारय समयान म्हाका दिल्ली कृपा म्हजें तें व्यर्थ जावंक ना San Paul तसलो बावट आनी तशें आपलें मिसांव ताणें केलें एक खरो शिपाय अपोस्तल जावन आनी तिमोथीकी तो तशेंच म्हणटा तसो शीस तो तिमोथी ताका म्हणटा हांवें हात दवरल्या वेळार तुजो बावट उणो जायना जावं तो बारबोडी आमचो बावट उणो जाता मिसावांत तडबडी आमच्या जिवितांत आनी ह्या खातीर आमकां पवित्र आत्मो गरज आसता पवित्र आत्म्याची ती कृपा आमकां देवान दिल्या पूण ती आसल्यार पावना ती ताचें काम करूंक आमी सोडिचें सो समटायम्स वी नीड आमकां ह्या साकांनी वा हेरांनी तकलेर हात दवरून मागचें आसा ह्याच खातीर देखून San Paul म्हणटा हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार तुका दिल्लें देण्याचें केंड तूं जळाशें कर आनी हें कशें करचें भावडतान मात्र भावडतान आमी कृपा घेतना भावडतान मागतना देवूच हेरां मुखांत संप्रयासाकां मुखांत हात दवरतना त्या मनशा मुखांत व्यक्ती मुखांत काम करता तुजें तें आसलो भावड तो जीव जाता आनी मुखार तो 7वी वळ म्हणटा देवान आमकां भिवूंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार आमकां बळवंत आनी मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला पळया देवाचो आत्मो कसलो आनी कशें आमी ताका काम करूंक सोडिचें भिवूंक करिना बगार आमकां रियेकल्यान बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता एक घडीभर आमी आज ह्या आराधना वेळार आमचे दोळे धांपया मागया आमचे थंय तसो आत्मो आसा देवान आमकां दिल्लें तें वर्तें देणें तें उज्याचें केंड
ते आम्ही जळाशें करीजे. नाही केवळ आमचेर हात दवरतना मात्र नाही, बगर आम्ही मागोन सदांच निरंतरी आम्ही ह्या आत्म्याक मागीजे. हो आत्मो आम्ही आमचे ते आसा आसल्यार पावना, बगार ताका आम्ही मागणेक वी नीड टू एक्टिवेट आम्ही म्हणटा. तो आमकां बळवंत करता, तो आमकां मोगाळ करता, तो आमकां स्वनियंत्रीत करता. तोच आत्मो आमकां मागोवंक सुम्या थंय सदांच एकवटान आसूं, सुम्याचे शिपाय जावं आनी सुम्याक आमी मानता तशें जियोंक आमकां फावो करता. एक बोर आज आमचें समर्पण आमी करतना कितेंय आसा आमच्या जिवितांत सगळें ताका दिवया. आमची तेसवां मागणी सगळीं भेटोवन प्रत्येक तरान आमी पवित्र आत्म्याक मागया. त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागोवन घेवया आमी गीत आमच्या बुकान D12 पवित्र आत्म्या देवोन ये. दैवीक सक्तेन आमकां भरूंक घे. एक नवें जिवीत आमकां तूं दिवंक घे. तुजे सेवाक जावं, शिपाय जावं, शीस जावन जियोंक आमकां सुम्या कृपा हाने. पवित्र आत्म्या देवोन ये. दैविक सक्तेन म्हाका भरूंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन ये. नवें जिवीत म्हाका लाभूंक घे. पवित्र आत्म्या देवोन मागया आमी आशेन ताणेवन मागया. सक्तेन म्हाका भरूंक ये. Come Holy Spirit. पवित्र आत्म्या देवोन ये. नवें जिविताने नवें जिवीत म्हाका लाभूंक घे. दितू म्हाका तुजी समजणी, शांती समाधान जियेवचीनी. धाड तूं मोचेर तुजी साथ देनी. सेवक जावन जियोंक विश्वास पोनी. पवित्र आत्म्या देवोन दैविक सक्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये. नवें जिविताने नवें जिवीत म्हाका लाभूंक घे. मागया आज आमचे कष्ट, आमचे तत्वार कसलय आसूं, आज आमची कांत बेसराय ह्या संवसारांत कितें आमकां आसा सुम्यान म्हणा. संवसारांत तुमकां कांत बेसराय आसाच, पिडा आसा, कश्ट आसा, ताळण्यो आसा, चक्कड आसा. हें कितेंच आमकां देवतान पयस करूंक शकना. हे सगळें आमी सुम्याक दिवया. ताचेर सुम्यान जैत वेला आसा, आमी ताचेर जैत व्हरतले म्हणून जेजू आमकां सांगता ताच्या उतरान. संवसाराचेर तुमी जैत व्हरतल्यात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थान आमी जैत व्हरूंक आसा. सर पिडाश्र, सर कंत बेजाराय, सर आमचें रुदान, आमची दुखां तुमी पुसून काडतलो. आनी जैत वेलांतर ताच्या जैतान आमकां वांटेली तो करता. आनी हें सगळें जाता पवित्र आत्म्याच्या कृपेन, पवित्र आत्म्याच्या बोळान, ताच्या धैर्यान, ताच्या त्या विचित्र सक्तेन. देखून ताची कृपा आमी मागया आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, शगुना खातीर आमी आज मागोवंक जाय. तांचे खातीर आमी मागया सुम्या आमकां कृपेन भर. कष्ट तेल्यांक तूं सावकास आयला पळय. रडतेल्यांक तूं भुसावनला पळय. थकलेल्यांक तूं विशेवला पळय. काळज आमची तुज्या मोगान पेटय. पवित्र आत्म्या देवोन दैवीक सक्तेन म्हाका भरूंक घे. पवित्र आत्म्या ये देवोन. पवित्र आत्म्या देवोन ये. नवें जिवीत म्हाका दिवंक घे. नवें
लाभोके वय मागे आमची गदरास मागता सनांग सरायलेर एकता समा मागणी आगडी आम्ही बेडयता सवार आणि आमच्याकडे मागण्या विचारला जायत्यांक आम्ही मागता म्हण बसायला असंच पवित्रत्म जशे सांपावल म्हणालो तिमोथीक हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार तें देऱ्याचें केंड जळाशें कर आज सांचे खातीर आमचे हात उबारून आमी मागया आमचे हात उबारून आमी मागता आसतना कोणा खातीर मागता तांचे थंय समयाची कृपा वाळो म्हूण मागया सगळ्या राष्ट्रांनी समयाची कृपा वाळोवन दी आमच्या देशांनी वाळोवन दी फुडाऱ्यांतय वाळोवन दी पवित्र सभेंत वाळोवन दी सुमेस आमचे गवळी पाप साहेब कार्दिनाल यासाक धर्मी भाव भयणींतय आमच्या यासाक आमच्या कुटुंबान कोण आसा हरी एकल्यान थंय वाळोवन दी प्रत्येक तरान कश्टां संकश्टान पिडीत आसल्ल्यान थंय वाळोवन दी अस्क जाल्ल्यान थंय वाळोवन दी बावळतान पयस गेल्ल्यान थंय वाळोवन दी आनी समया थंय सगळ्यांनी एक जावच्या समयाच्या रासांत एक वळांत आसच्या समयाचे शिपाई शेस जावन जियोन मिसांव करूं समयाची महिमा हरी एकल्यानी परगडच्या पवित्रत्म फावो करून मागया सगळ्यां खातीर आमी मागया वाईटा विघ्नांतले तूं राखून वर हस्कत कुडीक तुझे मंदिर तूं कर अंतस्करणांत आमच्या बिडार तूं कर सर्गी वाटेन सदांच तूं चलय पवित्र आत्म्या देवोन दैविक सक्तेन बोरोंके पवित्र आत्म्या देवोन नवे जिवीत लाभोंके लाभो दोन्ही हात बांध हालेलुया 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 सगळ्यां खातीर मागया पवित्र आत्मो बावळतान वाडसो करया हरी एकल्यान आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी समेस मनशांनी वस्ती करचो तो आत्मो नवें जिवीत दिवं हालेलुया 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 समया तुझ्या कृपेन समय सांग तू बर तुझ्या नावान समयारी एक पेडेश्रेतान वाईटातान बांधपास बंदडेतान संसाराच्या वशातान सर संकष्टांतान समय सांग तू निवार come against all patterns and spirits and evil every sickness everything that's not of your kingdom समया तुझ्या राजाचे नाही असले सगळे तुझ्या कुर्साक बंदीचा त्या कुर्साचेर तुवें सैत वलाय ते सैत आमकां समय सांग तुझेर विश्वास दवरून आज पातयेवन मागतले आमकां कृपेन बोर बेसवानी बोर भलायकी दी शांती दी समाधान दी सर संपत्ती आनी सर आशिर्वादा वळोवन दी हे मागणे करता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन ह्या घडी आमी हांगासर आयिल्लीं त्या सवाय समर्पण करता प्रत्येक तरान सल्मा दिवस आचरण करची बर्थडे मरीटा मतायस शक्तिनगर जय प्रकाश नाजरेत बाइंदूर काजाराची एनिवर्सरी 25th वेडिंग एनिवर्सरी रॉय आणि एन्सिल्ला कॅस्टलिनो तशेंच सायमन आणि पुष्पा थँक्स गिविंग टू सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस अर्गांची तेसवा सरिता डिसोजा कोकडा क्लॅनिटा स्वीटन डिसोजा कोकडा मौरिस मंतेरोस रत्काल विल्सन आणि प्रिन्सन डिसोजा कोकडा विल्फी आणि ॲनेट जेजूच्या बाळूक जेजूच्या मनाक फ्लेवी कडोजा आणि कुटुंब दैवी काकुलच्या मनाक अर्गांचे तेसाव प्रत्येक गरजां खातीर आमी मागता इंटेंशन ऑफ जॉनस सॅमसन वलेन्सिया speedy recovery of Stanley Quadras, speedy recovery of Bernard Braganza, Ryan आणि वृषाली तांच्या काजारी जिविता खातीर मतुंगा मुंबई देवदीन जाल्ल्यान सोवडा समी करता देवदीन एंट वॅनेट जोसेफ कंटेंचियन कुवेट विन्सेंट डिसोजा आणि कुटुंब सर कुटुंबान सरल्या सगळ्यां खातीर शांती नरोना आणि कुटुंब पुलगंतल्या आत्म्या खातीर कुडियाळतावन आसूम डिकुन्ना कुटुंबान सरल्या खातीर देवदीन रिचर्ड रॉड्रिक्स 9th death anniversary Anton Francis Louis Bhatkar देवदीन Berjohi Joseph Contingent Kuwait
9th anniversary Anton Francis Louis Badkar, देवदीन एडविन पॉल जॉन आणि सोफिया मारिया डिसूजा तोट्टाम, देवदीन फिलोमेना नाझरेत बांदूर, देवदीन आन्ना डिसूजा आणि झेवियर फुटाडो मुलकी तशेंच 7व्या म्हयन्या सौळास लुईस डिक्रूज मुकामार. त्या सवा सुवे आमची त्या सवा भेटून सुमेचे बेस्ट सवा मेन सोन घेऊया. Argan tuka Jesu. Argan tuka semia Jesu. Hoglap tuka Jesu. Hoglap tuka semia Jesu. Mahima tuka Jesu. Mahima tuka semia Jesu. Hallelujah. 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 हांव देवाच्या उतराचेर आज नियाळ करना म्हजे एक साक्ष दिता. वय तुझं बर्थडे तुझे नाव आनी सांग. म्हजे मार्सेलीन हांव निर्मार्ग पॅकेजीचे मेरला बदाव मार्सेलीन वास हरी एका सणवार येता हांगा. येता पूण 2-3 हाका येवन म्हाका कितें प्रॉब्लेम आसलें वर्साचे मिसांनी आसलीं कुटुंबान तशें जावन म्हाका येवंक जावना. पूण हांव घरा सदां एक पाद्रेबाचें एक सक्रामेंताचें आराधन मीस एक बिटी आयकनातलीं सक्रामेंताचें आराधन सदां आयकता. आज पाद्राबाचें काल पाद्र वॉल्टराचें परमॅक्सीचें सगळ्यांचें हांव सदां हांव आयकतां आनी एका दिसा एक हांव भेटयतां भुरग्याच्या देण्या खातीर. आज हांव भुरग्याच्या देण्या खातीर हांव अर्गान दिवंक आयल्यां. 9 वर्सां जावन एका जोड्याक भुरग्यान धरलें. ती बारीक कश्ट जातालीं मस्त डॉक्टरांचें आनी कोणाचें वखदां करना कितें करना. वेलंकणी बऱ्यान वचून आयलीं आनी वेलंकणीचें कोण ती म्हाका तांणी दिल्लें अन्न. ह्या कोंताच्या आनी सदां एका दिसाक हांव सक्रामेंताच्या वेळार एक कोंत तेर्स हांव त्या जोड्या खातीर भेटयतालें. आज आतां 9 वर्सांनी आज आतां पोर ताची डिलिव्हरी जाल्या आनी बरें एक अंजाड भुरग्यां जालां म्हणून देवाक अर्गान दिता. हालेलुया. अर्गान जेसू. होगलाप जेसू. जय जय जेसू. तशेंच हांव 3 तेर्स भेटयतां एका दिसाक. एक असो ब्रदर प्रकाश असो 3 वरार सकाळीं एक आनी सांजेर मेनी जेजूच्या गरजेचो ऑनलायनीर एक हांव पयस सभे खातीर भेटयतां, एक भुरग्यांच्या देण्या खातीर भेटयतां, एक कुटुंबा खातीर आनी पिडेस्तां खातीर भेटयतां. आनी हांवें सगळें केल्लें. म्हाका कितले कश्ट अनवारां मरणाच्या थंडीर वचून आयल्यार म्हाका देवान इतले कश्ट येवन जाल्यार हांव आतां भलायकेवंत आसा जाल्यार म्हाका बोड ना जाल्यार हांव येता हांगा. देखून म्हज्या काळजांत हांवें केल्ल्या उपकाराक आनी म्हाका बरें कुटुंब दिल्या, बरीं भुरगीं दिल्या देवाक हांव काळजांत अर्गान तुका जेसू. होगलाप तुका जेसू. जय जय तुका जेसू. हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्ताय मुझ मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज आमी भगवान तिमोथी आणि तीत दोघी धर्माध्यक्ष रक्त साक्षी ह्या गवळ्यांचे आमी स्मरण करता. आमी जाणाव आज आयच्या वचपांत ती आयकता. तिमोथी पावलोचो मोगाचो शीस तीत लक्षिलो शीस जावन आसलो. दोगी सुम्याचे बरे शिपाय जाले. कस्ट वावन टू खान्न सुम्याची सुवार्ता तांणी प्रगट केली. आज तांचें स्मरण करता आसतना
आमी आमच्या मिसांवां खातीर मागया. ह्या दोगी शिपाई वा शिसां मुखांतर देव आमचेर आमच्या सुमेस्तांचेर जाय अशी कृपा आमकां दी म्हणून ह्या बलिदानांत आमचें मागणें जावं. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. ह्या बलिदानांत फवती परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमचीं ल्हान व्हड पथकां सुखी सक्कड वळखोन सुमेलाकचें बुकसणें काकुळट मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा मागिवोन तिमोथीक आनी तिताक तुज्या धर्मदुतांच्या आशिसांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तुवें भरलें आनी तुज्या पवित्र सभेचे गवळी नेमले. तांचे मजतीन ह्या संवसारान नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी तुज्या भाग्यवंतांचो संगार जोडूंक आमकां तुज्या कृपेचो आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सा पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. क्रिस्ता जेजू ते आसा ती जिविताची बसवणी परगट करूंक देवाच्या कुशे प्रमाणे त्यास्त क्रिस्ता जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणल्या परी हांव तुजो उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. आमी एकामेका सोडून वेतना तुवें गळयल्लेलीं दुकां नियाळून तुका नव्यान भेट दिवंक हांव अत्रेकतां. तोवळ मात्र हांव पुरतो दादोशी जातलो. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. वस्सू भावार्थ जसो तुजे आजे लोयसा थंय आनी तुजी आवय युनिसा थंय पडजळटलो तसो म्हजे थंय पडजळटा म्हणून म्हाका खात्री आसा. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान म्हाका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वयं नियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सुम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजे नाका. बगार देवाचे सक्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टा वावटींत म्हजे सवें भागीदार जा. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक.
सरपरजांक सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. सरपरजांक सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. सर्वेश्वराक एक नवें गीत गया. भूनिवासीनो सर्वेश्वराक सदगीतां गया. परमेश्वरा करसिया ताचें नांव वाकणा. श्लोक. सरपरजांक सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. ताचें तरान दिसपडतें गजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सरपरजांक ताची विस्मितां कळया. श्लोक. सरपरजांक सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. परजा लोकांनो आमी देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सुरेश्वराची म्हूण आरसिया. ताच्या नांवाक पावो त्या गांवरावान मान बगया. श्लोक. सरपरजांक सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. सर्वेश्वरो एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितीम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल आलची ना. सरपरजांची न्यायनितीकाल तो जर्ती करतलो. श्लोक. सरपरजांची सर्वेश्वराची विचित्रां कळया. उद्गार. Alleluia, हालेलुया हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक कैद्यांक सुटका दिवंक म्हाका धाडला. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्विस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था. महिमा तुका येसुया. त्या दिसांनी सुमयान आनी 70 जणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरी एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ येतेस्ट आसा, वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडशाक मागा. वसा तुमी पूण सुत्राय करा. सुन्या वाकटा मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वानो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकां सपाटी येतलें. त्याच घरा रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेसांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दयेचे मोगाळ भावनो आनी भयणो, आयच्या ह्या पेस्ताव आमी स्मरण करतना सांत तिमोथी आनी तीत आमकां वाचपां आयकूंक मेळ्ळीं. मंजलांत जेजून 70 जणांक धाडचे विशयन धाडतना तांकां दिल्ली ते काले म्हणटा हांव नियमां सुत्रां कशें आमी देवाचें मिसांव करचें. सकड आपुसल न्हय. थोड्यांक देजून शीस केला. तो 12 जण मात्र आपुसल, पूण पावलाक आमी आनी एकलो आपुसल म्हणटा. ताचे उपरांत शीस आनी विविध तरांचे मिसांव आमकां आसा. पूण कशें करचें हाचे पयल्या वचपांत एक वाक्य आमी काडल्यार निमाणें. थंय आमकां कळटा सांत पावल तिमोथी बरोवन म्हणटा, सुमयाक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजनाका. बगार देवाच्या सक्तीचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टां वावुंटींत म्हजें सवय भागीदार जा. सो देवाचें मिसांव ताच्या सक्तेन करचें, आमच्या बळान न्हय.
वा आमच्या तालेंतांनी न्हय, आमच्या सक्तेन न्हय. आनी अशें कश्ट वावंट काडन मिसांव करूंक आसा. फाटल्या दिसांनी म्हाका हांगासर ताप आयलो, अजून आसा ताप, शेळ. म्हाका न्हिद येतालें, पूण हांगासर मिसांव आहलें. कालच्या दिसा म्हाका खंय वचूंक आहलें, गेलो हांव. आनी आज हांव हांगासर उबो आसा तर म्हाका हे बघचें म्हजी सकत न्हय, देवाची सकत. देखून देवान आमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. आमी मोन केल्यार, आमी खुशी वेल्यार, आमी सुमया खातीर कश्ट करया. आनी आमचें मिसांव कसलेंय तें जावं, आमी एक आसात, तुमी इलायिका तुमच्याच कुटुंबांत आसात, जांबरो तुमकां प्रायज जाल्यार कांय करना, मागणें करयेत. आळसाय करीचे म्हणना, वेळ विबाडचे म्हणून ना, बघार देवा खातीर, ताच्या महिमे खातीर आमचो वेळ करसीत. एकडी बोर तोंडां पिया, देवाची कृपा आमी मागया. ताचे खातीर आमी जियोंक, मिसांव करूंक आनी सगळें ताच्या सक्तेन आनी कश्ट वावंट कान ताचें रास बांदूंक. आमेन. गीत नंबर C37, C37. सर्व समचे मोगाळ बापा, काणीक जाऊन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचे तुझे बेसा. मुंड्या वायनाच्या बलिदाना स्वीकार कर आमकां तुझ्या भुरग्यांक. तिरासा लाभ आमच्या भावार्था, तुझ्या पुता जेजू साक्षी जावच्या. सर्व समचे मोगाळ बापा, काणीक जाऊन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचे तुझे बेसा. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद पावपाक मानता तसलें सामून मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या दावाक सर्वेस पवर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या परजेची बेटोवणी मानून घे. भगिवंत तिमोती आनी तीत तांच्या परबे समयार आमी ती तुका समर्पिता, आनी तिचे वरवीं तुज्या पवित्र मोगाची काकूळट बगूंक आमकांय फावो जावं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वच प्रार्थना भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगिवंत तिमोती आनी ती तुज्या भक्तांच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. तांचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. तांची शिकवण आमचें गिन्यान उसवडायता. तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून दिने पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदी ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कुणारग सेवतल्या आमा समयसान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. लिओ आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दम दता आनी सर काणी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान सांती मोती आनी तीत भगवंत आर्नोल्ड जुजे फ्रेनार्ड मेळेसवरचे माटतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भगवान तिमोती आनी तिता बरी आमी आमचे मेसांव सुम्याच्या सक्तेचेर हुंदवून कश्ट वावंट कान करच्याक सुम्यांश केल्ले मागणे आतां आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगास जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुणया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागान आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदव्या आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भाव भयणीनो, पळयासम येजू क्रिस्त ताच्या मिसावांत आमकां वांटेली केल्लो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें मित्रेंचे म्हाका फोना जोत्रान म्हाका भलायकी दिली. गीत नंबर D67 डी सातान इन सात. जेजू तुझे काळजा तू ये पिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. तू जावन आसाय बुजवान काळो पयस धांवडावसो मोरना काळोख निवरा आमार जिवीत लाभोसो उजवाड फाक जिवीत लाभ सगी निवासाक पाव. प्रार्थूया. अगणित देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मरी रक्ताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. तातूंत भक्तीन वांटो घेतलेले वरवीं तुज्या सर्गींच्या संतोषान वांटो घेवन एक दीस संपूर्ण आमी दोशी जावच्याक तुजे तावन हांगा केदीस आमी वेगळीं जायना जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sove aukvar mori आशीर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपे नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मगचनो देवी ग्लोरी मंदिर कार्नाड मुल्कितान तुमकां म्हजे प्रणाम हांव दितां. जानेवारीची 11ची रितीर जावन आसा. कोंकणींत प्रायवंतांची ही 3 दिसांची 20 आनी 9 तारीख तावन 30 आनी 30 आनी 1 20 आनी 9 तारीख ब्रेसरा सकाळी 9 वरार आमी रजिस्ट्रेशन करून रितीर सुरू करता. 30 आनी 1 तारीख सोनवारा 3 वरार सोनवाराच्या रितीर सुवे ही रितीर आमी आखेर करता.